दिसपट्टे त्रायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 31 तारीख 2024. तुरतुरी वास्तुरी. पयलो तेसलकारांक बरयल्ली चीट 4 आनी 16. कित्याक हुकूम पोरगोट जातलो, महादेवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाची तुरतुरी वाजतली. ह्या संवसारांत 3 मुखेल ज्यो घडण्यो आसा. पयली घडणी पळय देवान आदाम आनी एवेक रचली. दुसरी घडणी जेजू क्रिस्तान आपल्याकूच खुर्साचेर बलिदान दिलो. तिसरी घडणी म्हटल्यार जेजू क्रिस्ताच्या परतून येण्याची. आनीक ताचे परतून येण्याची ती कसली काय कशें काय आसतलें. आनीक आमी आतां वाचलां आयकलां पळय पयलो तेसलकारांक 4 आनी 16. कित्याक हुकूम पोरगोट जातलो, महादेवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाची तुरतुरी वाजतली. ही तुरतुरी म्हणटा पळय ती एक म्युजिकाचें एक इंस्ट्रुमेंट जावन आसा. आनीक ती आदल्या करारान ताका जायतो एक म्हत्व आसा. पयलेच फावटी इस्रायलाचे लोकांनी पळय ही तुरतुरी वाजयली. देवाचें आजीरपण तांचे मदें आसा जेन्ना पळय ती त्या वर्णनांतल्यान पासत जातली. आनी आमी तें वाचता सर्वेस्पर तांकां सिनाय दोंगराचेर पळय तेन्ना ती येयलो पळय तेन्ना एक व्हड ती तुरतुरी वाजली. सुटक्याचें पुस्तक 19 व्हड 16. आनीक हें आयकोताच सगळो लोक पळय थिंगा आसलो पळय तो कांपलो. कित्याक जायते थिंगा गडगडे आनीक जे गलोणे थिंगासर आनीक व्हड तो खूब त्या दोंगराचेर तांकां दिसून आयलें. थोडे लोकांक घुमून आयलें की पळय थंयसर देव जावन आसा एक भस्म करता पळय तसो उजो. आनीक तांचे भितर सगळे एक देवाची भिरांत आयली. आनी उपरांत आमी ही तुरतुरी वाजता पळय तेन्ना इस्रायलाचे लोक एकठांय जाता. आनीक ह्या हाचे विशीं आमी लोकगीत पळय 10 तें वाचता. ही तुरतुरी वाजता पळय तेन्ना सगळे लोकांनी ते तंबू आसा पळय ताच्या दारवटाचेर येवन देवाच्या तंबूच्या दारवटाचेर येवन ताणें एकठांय जावचें. भितर एकूच तुरतुरी वाजली जाल्यार जे कोण आजारांचेर पळय जे लिडर आसा पळय तांणी एकठांय जावचें. पूण जेन्ना ती जायते तुरतुरे वाजता पळय तेन्ना व्हडत्यान जाल्यार तो एक हुकूम जावन आसा इस्रायलाच्या लोकांक आपल्याचे पळय तंबू आनी सगल्यो वस्तू आसा पळय त्यो बांदून ताणें जें खूप आसा पळय देवाच्या कुपा फाटल्यान ताणें वयचें म्हणून. आनीक हे तुरतुरी पळय आदले करारान वाजताली ती देवाक स्तुती आनीक वाखाणणी दिवच्या खातीर. आनीक जेन्ना ते आसापाची पळय गितां आनी मोसेसाचेर पळय मानामेंत आसताले पळय ते उगडास दिवच्या खातीर. आनीक तो स्तोत्र बरयणार स्तोत्र 80 आनी 3 अशें म्हणटा. शिंगा तुरतुरी गाजोवयात आनी आयज नव्या म्हयन्याचो सुरवात. आयज पुनव्याचो दीस. आयज आमचो महाउत्सव. आनी ह्या निमाण्याच्या काळाच्या दिसांनी पळय आमी तो आवाज आयकोंक ते देवाचे तुरतुरीचो आवाज जो जावन आसा आमकां एक खुणा पळय जेजू परतून येता म्हणून. आनीक तेन्ना तो मावंट ते सिनाय दोंगराचेर पळय आयलो तेन्ना भाशेन भिरांतीचो न्हय पूण आतां खुशालकायेचो हो आवाज जो बाप गाजयता पळय तो आपल्याच्या भुरग्यांक एकठांय करपाक मोहिमेवंत राजा येता. आनीक जेन्ना ही तुरतुरीची आवाज आयकता पळय जी क्रिस्तान मेल्यान पळय ती पयलीं पुनर्जीवन जातलीं. आनीक जी जिवी आसात पळय ती ताच्या सांगाता कुपांनी ताका मेळटलीं. आनीक हे तुरतुरीचे एक परब इस्रायलाचे परबेंत एक व्हडली परब जावन आसा. इस्रायलाची परजा पळय ही परब व्हडल्या दोबाज्यान करतालीं. पूण आमी जे नव्या कराराची आतां भावार्थें जावन आसा पळय आमी म्हणूंक रावल्यान
ती परब जेजू क्रिस्ताच्या परतून येण्याची आणि त्या पासत आमकां तयार करचे ह्या व्हरत्या परबे पासत सर्वेस्पराक उंच मोलबाणी ताका मेळोंक तूं आयज तुका तयार कोत्ताय काय नियाळ कर. जोएल पुस्तक आवेसवर 2 आनीक वोड 15. सियोनांत मेंढऱ्या शिंग वाजोयात, एक पवित्र उपास फरमायात, एक दोबाचीक जमात भरून हाडात. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 54, 55 आनी 56. सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट आवेस 3. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद